हरिओम. माचेर बशिल्ले स्वामीजी, स्वामी सुगोशानंदजी, आमचे सेक्रेटरी तिमप्पा कामत, चीफ कोऑर्डिनेटर गौरी अम्मा, बालविहार कोऑर्डिनेटर गौरी अम्मा, आणि हांगा जमिल्ले सगळे पत्रकार वांगडी, आमचे चिन्मय मिशनाचे अमृत महोत्सव यात्रा खातीर ताजो प्रचार करपा खातीर तुमकां आपयले सगळ्यांचे तुमचे हांव स्वागत करता. हरिओम. हरिओम. ही पत्रकार परिशद आमी आपयल्ली आसा. चिन्मय मिशनाक ह्या वर्साक 75 वर्सां पूर्ण जाता. त्या निमतान काही उपक्रम आमकां जगभर करपाक सांगिल्ले आसात. एक उपक्रम आमी 18 जानेवारीक केलो, तो म्हणजे समश्टी श्री हनुमान चालिसा हवन. दुसरो उपक्रम तो पराच्यान सुरू जातलो, तो म्हणजे चिन्मय अमृत यात्रा. अमृत महोत्सवी वर्स असल्या कारणान एक बस जी गुरुदेव स्वामी चिन्मयानंदजी यांचे पादुका घेवन, तेणी वापरिल्ली काही वस्तू घेवन सगळ्या भारतभर भ्रमण करपाचें आसा. तें भ्रमण सुरू जाल्लें आसा. महाराष्ट्रान किंवा पुणेच्यान 31 डिसेंबराक ह्या यात्रेचें कितें उक्तावण किंवा फ्लॅग ऑफ जाल्लें आनी ती महाराष्ट्र, गुजरात आणि परत आता महाराष्ट्रान येवन आज कोल्हापूर पाविल्ली आसा. फाल्यां बेळगांव, परां गोंयान येता. तर 14 फेब्रुवारी ते 18 फेब्रुवारी मेरेन ही चिन्मय अमृत यात्रा म्हणजे एक बस, तिचें नांव आसा चिन्मय अमृत वाहिनी. ही बस गोंयान येवपाची आसा आनी गोंयच्या विविध केंद्रांनी ती वतली, भेट दितली आनी प्रत्येक कडेन लोक त्या यात्रेचे भव्य स्वागत करपाचे आसा. तर ही यात्रा 14 तारखेक फेब्रुवारीच्या दनपारां 12 वरांचेर सांखळे हांगा येतली. सांखळे दत्त मंदिरान ह्या यात्रेचें स्वागत जावपाचें आसा. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्ते. त्यानंतर ही यात्रा वास्को वतली. वास्को दामोदर सालान हेजें स्वागत जातलें. त्यानंतर विठ्ठल मंदिर ते रवींद्र भवन वास्को हांगा ह्या यात्रेचें एक मिरवणुकीन स्वागत जातलें आनी थंय एक पब्लीक फंक्शन आसतलें. 15 तारखेक शिवरात्र आसा. तर त्या दिसाक ही यात्रा फोंड्या येवपाची आसा वास्कोच्यान. सकाळीं 10 वरांचेर तिस्क फोंडा हांगा ह्या चिन्मय अमृत यात्रेचें भव्य स्वागत आमी करपाचें आसा. आनी तिस्क ते ओल्ड बस स्टँड फोंडा हांगच्यान चिन्मय आराधना आश्रम फोंडा हांगा पर्यंत एक मिरवणूक आमी काडटले ढोल ताशाच्या गजरान आनी संकिर्तन करत ही यात्रा, त्यो पादुका तकलेर धारण करून वेगळे वेगळे आमचे भक्त ह्या मिरवणुकीन भाग घेतले. तर आनी त्यानंतर त्या बसीचें दर्शन हांगा सगळ्यां खातीर उपलब्ध आसतलें. ती बस आसा स्पेशली डिजायन्ड बस. तातूंत भितर स्वामी चिन्मयानंदजीन वापरिल्ले कांय वस्तू आसात आनी एक देवूळ अशें केल्लें आसा. तातूंत स्वामीची मुर्ती आसा, पादुका आसात आनी कितलेशे वस्तू आसात. ह्या बशीचें सगळ्यांक दर्शन करपाक मेळटलें. ह्या यात्रेची एक विशेशता, खासियत अशी की त्या बसी बरोबर 3 गाडयो येवपाच्यो आसात आनी तातूंतल्या 3 पैकी एक गाडी फक्त चलयो मॅनेज करतात, चलयो चलयतात, सर्विसींग करतात सगळें. हँडल्ड फुल्ली बाय लेडीज. तर ती अश्यो 3 गाडयो आसतल्यो तेंचे बरोबर. सकाळ फुडें 10:30 ते 11:15 मेरेन ही मिरवणूक फोंड्या पावतली आनी सकाळीं 11 ते 12 मेरेन हांगा 2 कार्यक्रम जावपाचे आसा. तो म्हणजे एक युवकां खातीर युवा मेळावो, यूथ मीट, आनी हेजो विशय आसतलो हार्नेसिंग यूथ पोटेन्शियल. चिन्मय यात्रेचे समन्वयक पूज्य स्वामी अनुकुलानंदजी हे मार्गदर्शन करतले युवकां खातीर. इयत्ता 9वी ते 28 वर्सां पर्यंत कोणीय तरणाटे ह्या यूथ मिटाक किंवा युवा मेळाव्याक भाग घेवपाक शकता. त्याच प्रमाणे सकाळीं 11 ते 12 ह्या वेळार चिन्मय मिशनाच्या फर्स्ट फ्लोराचेर बाल मेळावा जातलो. लर्निंग विथ फन ह्या विशयाचेर ब्रह्मचारिणी
तारिणी चैतन्य आणि इतर युवा वीर हे भुरग्यांक मार्गदर्शन करतले. सांजचो परत एकदां आमी एक पब्लीक फंक्शन दवरिल्लें आसा. सांजचे 5 वरांचेर चिन्मय आराधना आश्रम फोंडा हांगच्यान दादा वैद्य हायस्कुलाची भुरगीं लेझीम आनी ढोल ताशाचें पथक घेवन परत एक मिरवणूक काडटली. तातूंत आमचे भक्तूय आसतले. क्रांती मैदान पर्यंत ही मिरवणूक आसतली आनी थंय मिरवणुकीचें रुपांतर एक सत्संगान जातलें. थंय पयली गुरू पादुका पुजा आसतली 5:30 ते 6 वरां मेरेन आनी मागीर 6 ते 8 ह्या वेळाचेर विविध स्वामीजी त्या वेळार जे आसतले. स्वामी अनुकुलानंदजी, स्वामी प्रत्यानंदजी, हांव स्वता स्वामी सुघोशानंद आनी ब्रह्मचारिणी तारिणी चैतन्य किंवा इतर गोंयचे स्वामी ब्रह्मचारी ह्या वेळाचेर उपस्थित आसतले. तांचो सत्संग जातलो सगळ्यांक. स्वामी चिन्मयानंदजीच्या जिवनाचेर आधारीत तयार केल्ले विशेष व्हिडिओ तुमकां पळोवपाक मेळटले. आनी मागीर आमच्या चिन्मय मिशन फोंडा केंद्राच्या बालविहार, युवा केंद्र आनी देवी वर्गाच्या सदस्या तर्फे एक विशेष सांस्कृतीक कार्यक्रम 7 ते 8 वरांचेर सुद्दां क्रांती मैदानाचेर जावपाचो आसा. तर अशे हे विविध कार्यक्रम ह्या 15 तारखेक फोंडा केंद्रा तर्फे आमी आयोजीत केल्ले आसा. आनी एक विशेष गोश्ट म्हणजे 15 तारखेक शिवरात्र आसा. तर सकाळी 6 ते 8 चिन्मय आराधना आश्रमान शंकराची पुजा जातली आनी 1008 नांवां घेवन सामुहीक अर्चनाय जातली. हेची सगळ्यांनी नोंद घेवची. आनी चडांत चड लोकांनी एकत्र येवन ह्या पुजेचो आनी ह्या पादुका दर्शन आनी एकंदरीत ह्या शोभा यात्रेचो आनी जे विविध सत्संग जावपाचे आसा तांचो लाभ घेवचो अशें आमी सगळ्या फोंडेच्या आनी एकंदर गोंयच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता. तुमकां काही प्रश्न विचारपाचे आसल्यार विचारल्यार जाता. पयलें स्वागत जें आसा तें तिस्काचेर जातलें आनी तिस्का वयल्यान ते स्वागत करत म्हणजे ते स्वागताचें रुपांतर मिरवणुकीन जातलें. ढोल ताशाच्या गजरान देवाचें नांव घेत आमी ती येस तिस्क फोंडा सारके 10 वरांचेर मिरवणूक सुरू जातली. ती हांगा एक 45 मिनटां सुमार लागतली हांगा पावसर, आश्रमान पावसर. आनी परत सांजची आनीक अर्द किलोमिटराची मिरवणूक आसा 5 ते 5:30. हय, फोंडा टू आपले आश्रम टू क्रांती मैदान. आनी एक विशेष गोश्ट सांगपाची अशी दिसता की ही अमृत यात्रा जी आसा ती एकूण 295 दीस चलपाची आसा आनी संपूर्ण भारतभर वचपाची आसा. एकूण 35,000 किलोमिटर ही कवर करतली आनी काश्मीर ते कन्याकुमारी, गुजरात ते आसाम पर्यंत ही यात्रा वचपाची आसा. तर ती गोंयांत येता हें आमच्या गोंयकाराचें खूब व्हड भाग्य. तर चडांत चड लोकांनी ह्या यात्रेन सहभागी जावचें, दर्शन घेवचें गुरू पादुकांचें आनी सत्संगानूय भाग घेवचो अशें आमी आवाहन करतात. हे यात्रेची सुरवात चिन्मय विभूती कोलवण पुणे हांगच्यान जाल्ली 31 डिसेंबर. पूज्य स्वामी स्वरुपानंदजी चिन्मय मिशनचे मुखेली हांणी ती फ्लॅग ऑफ केल्ली. 31 डिसेंबराक सुरू जाल्ले. एकूण 35,000 किलोमिटर संपूर्ण भारतभर जातले आनी 23 ऑक्टोबराक ह्या यात्रेचें कन्क्लुजन जातलें दिल्ली हांगा भारत मंडपम हांगा. थंय चिन्मय मिशनाचें विश्व संमेलन जातलें. 75 अमृत महोत्सवी वर्षा निमित्त जगभरातले सगळे साधक दिल्ली भारत मंडपान एकत्र येतले आनी तांचें सगळ्यांचें एक चिंतन सभा किंवा वेगवेगळे सत्संग, वेगवेगळे वक्तांची प्रवचनां किंवा सांस्कृतीक कार्यक्रम दिल्लीक समारोप आहे. दिल्लीक ही यात्रा सोंपतली. हांव मागतां चिन्मय मिशनचे फोंडा केंद्राचे सचिव श्री तिम्माप्पा कामत हांणी आभार प्रदर्शन करचें. हरिओम. तुम्ही सगळे ह्या पत्रकार परिशदेक आयले आनी हे करूंक दिल्ले बद्दल तुमकां सगळ्यांक आभार मानता. स्पेसिफिकली गर्ल्स ओन्ली कॉन्वॉय जे आसा हाका तुमी चड भर दियात अशें ही मागणी करता. कारण स्त्री सशक्तीकरणाचें हे जातलें, प्रचार जातलो आनी तुमी सुद्दां ह्या यात्रेक सहभागी जावचे अशी मागणी करता. हरिओम.
विज्ञान घायला सगळ्यांक देव बरें करूं. हां, माझ्या उजव्या सायडीन आसा भागवती गौरी नायक, हे चिन्मय मिशनच्या बालविहार विभागाचे समन्वयिका आसा, कॉर्डिनेटर ऑफ बालविहार. हांगा आसात श्रीमती प्रतिभा प्रभुदेसाई, ट्रेजरर आसा चिन्मय मिशन फोंडा केंद्राचे. हांगा तिमप्पा कामत सेक्रेटरी आसा.